मुखेल वोल्ड एकलोच बाप आसा तो म्हळ्यार देव नियाळाक आदार एकल्याच सर्वेस्परा देवाक पोरणीपाट करून नमस्कार करचो आनी सगल्या काळजान ताचो मोग करचो ही समूर्त पाळूंक दानियेलाच्या तेगा इश्टान शाद्राक मेशाक आबेदनेगो नाबुकोडनेझर राजान उबारलेल्या भांगराचे मुर्तीक बुजूंक कुबूल जावंक ना देखून तांकां जळट्या उज्यांत उडयले सर्वेस्परान आपल्या दूताक धाडून तांकां कांयच वायट जावंक दिवंक ना हें पळोवन राजान आनी ताच्या आख्खे राजकूळ आपलें मन बदल्लें सर्वेस्पराक देवाचेर विस्वास दवरलो आमचो कातोलीक धर्म वाडत आनी चडत आसा तरी पूण कितलींशीं भाव भयणां जेजूचेर आनी सायबीण मायचेर आड देवसांव कोत्तात जायतीं जाणां गाडयांगेर वेतात आनी पोलके वस्तूंक बुजोवन ताळण्यान पडून पातक आदारतात शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता तुमी म्हजे उतर तुमचे भितर रिगोवन दवरशात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शिस्त जातल्यात आनी तुमकां सत कळून येतलें आनी सत तुमकां स्वतंत्र करतलें हें सत म्हणल्यार आमचे संबंद विस्वास देवा लागीं देवाचे विस्वासीपणाक आनी करराक आमचो जबाब हो जबाब आमच्या जिवितांत जिवंक आनी पाळूंक गरज तेन्नाच आमी स्वतंत्र जातल्यो देवाक सत मानूंक आनी ताका गवाय दिवंक पयल्या उपदेसांत खऱ्या आनी जिव्या देवाक नमस्कार करूंक आमचो क्रिस्ती धर्म आमकां शिकयता म्हजो थाराव पयलो दुसरो आनी तिसरो उपदेस वाचून नियाळटिली आनी दुसऱ्यांकूय शिकयतली